इन आर व्हील क्लब ऑफ म्हापसा इलाइट हांणी म्हापशे भागांतल्या धावीच्या परिक्षेंत चड गूण मेळिल्ल्या गुणेस्त विद्यार्थ्यांचो भोवमान केला. दर वर्सा इनर व्हील क्लब ही कार्यावळ करतात. अंदू वर्सा 23 विद्यार्थ्यांचो भोवमान केलो. फाटल्या कांय वर्सां सावन इनर व्हील क्लब वेगवेगळ्या कार्यावळींत ल्हान गरजुवंतांक तशेंच विद्यार्थ्यांक आनी शेतकारांक मजत करूंक सदांच मुखार आसता म्हूण क्लबाच्यो अध्यक्ष प्रिया प्रताप परब उलयल्यो. आज आमी धावेच्या भुरग्यांचो फेलिसिटेशनाचो प्रोग्राम आयोजन केल्लो आसा. एक्चुअली हो आमचो वार्षिक प्रोग्राम. लास्ट इयर सुद्दां आमी 95 एंड अबव भुरगीं जी टॉप येयल्ली बोर्ड एग्जामिनेशन तांचो आमी सत्कार केल्लो. ह्या वर्साय बी आमी 95% एंड अबव जी भुरगीं सिलेक्ट केल्या म्हापशाच्या सगळ्या स्कुलांतली. आनी जवळजवळ आमी 23 भुरग्यांचो सत्कार केला. आनी हो सत्कार आमची मॅडम अमृता टायटस जे IRS जॉईंट कमिशनर पेन्जीन तिका आमी हाडले आनी तिच्या हस्ते आमी हो आज भुरग्यांचो सत्कार करून घेतलो. आनी तिणें आमच्या भुरग्यांक बऱ्या पैकी मार्गदर्शन दिलें आनी आमची भुरगीं हॉल सोडून वतना बऱ्या पैकी ट्रेजरी म्हणटात ती टिजोरी घेवन गेली. नॉलेज तांकां भरपूर दिली, तिणें मार्गदर्शन बरें केलें. आनी आमकां बी खूब खुशी जाली, उमेद जाली की आमी हो कार्यक्रम घडोवन हाडलो. एक्चुअली इनर व्हीला तर्फे सदतीच अशे कार्यक्रम आमी करत आसा जे सोसायटी किंवा समाजान जे हेल्पफूल अशे आमकां दिसता ते सगळे आमी करता. गरिबांक हेल्प करप म्हणा किंवा शैक्षणीक भुरग्यांक मदत करप म्हणा, भुरग्यांची फी भरप म्हणा किंवा भुरग्यांक स्कूल युनिफॉर्म दिवप अशे आमकां जितले शक्य जाता तितले आमी भुरग्यांसाठी करता. शिक्षणाचेर आमी भर दितात. तसोच शेती आमचो देश शेती प्रधान देश असल्या कारणान शेतकऱ्यांक सुद्धा आमच्या कडल्यान बऱ्यापैकी मदत केली जाता. खास करून आयच्या प्रोग्रामाचे वैशिष्ट्य म्हणजे आमकां बरी मनीस आज चीफ गेस्ट म्हणून लाभली आनी तिने इतले बऱ्या पैकी मार्गदर्शन भुरग्यांक दिला की भुरगीं वतना बरी बरी शिदोरी घेवन गेल्यात तिच्या सगळ्या उलोवण्यांतल्यान जी मेळली ती. आनी आमी दर वर्सा हो प्रोग्राम आमी करतले कारण गेली 3 वर्सां सतत आमी हो प्रोग्राम करत आसा. आयचो फुडेंय बी करतली, जितली आमच्या हातान बरी सेवा जाता इनर व्हीला तर्फे ती आमी सदोदीत करत आसतली. धन्यवाद. I'd like to thank the Inner Wheel Club of Mapusa for organizing this function to felicitate the winners of the SSC examination. I think it's commendable that they are motivating the students like this to enable them to encourage them to work harder to achieve their goals. And I wish them and I wish the students, their parents, the teachers all the very best. And I look forward to seeing more such endeavors in the future. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकर म्हापशे.